नमस्कार, प्रतीक प्रकाश शिरोडकर। आज आम्ही आयिल्ले आसा म्हापशेच्या मेन बाजारान चणेकाराच्या दुकानाच्या फाटल्या सायडीन आणि आमची दुसऱ्या सायडीन आसा आमचे भाजी मार्केट। अशें आतां 3-4 म्हयने पयलीं जाल्ले की एक सकाळी हांगाची म्युनिसिपालिटीची येवन बिल्डिंगेच्यो आसात हेचो एक बारीकसो कुडको आसा तो मोडून पडलो सकयल आणि हे सकाळच्या टायमार जाल्ले अशें आयकपाक आयिल्लें तेन्ना। आणि मागीर तेन्ना म्युनिसिपालिटीक बेगीनूच कोणें सांगलें आणि तेणी मागीर ह्या हांगा बांबू अशें घालून एक प्रिवेंटीव स्ट्रक्चर अशें केल्लें की आनी कोणाच्या तकलेर बी पडोंक नाका म्हणून। दुकानवाले बी आसा तांकां सांगलें दुकानां बंद दवरा म्हणून, ते रिपेर करतले म्हणून। आतां ह्या गजालेक जाले 3.5-4 म्हयने जाल्ले आसा, अजून पर्यंत हांगा रिपेराचें कांय नामो निशान ना, रिपेर कांय केल्लें ना तेणी। आनी हेचे बांबू वचून लायिल्ले पळय माटो कसो केल्लो हो कोणाचो, हेचे बांबू वचून एक लूज जावन आतां हे पळया हे कशे लूज जाल्ले आसा ते बेश्टे सळे बिळे काय बांदूंक ना, बेश्टो राचू बसून न्ही हो कितलो पातळ तो हो तुटला। आनी असलो तुटून हे एक पडून भितर हे भायर खंय पडला आसतले, हेणी बाबड्यांनी कोणेचे आसात बरे मनीस आसा कोण हांगाचे विकतात भाज्यो बिज्यो, तेणी ते उखलून काडून भितर दवरले मागीर लोकांक तोपूंक नाका म्हणून। पण पयरूच 2-3 दिसां पयलीं वचून अशें जाल्लें की हांगा कोण तरी बायल येता आसतना तिकाय तो बांबू लागलो। हे पळया न्ही कशें भायरूच दवरला ते ओपन आसा। आणि आता तरी इतले लोक ना, जेन्ना मेन बाजाराचो टायम आसता तेन्ना लोक हांगा बायक दवरता कोण आनी कितें करता, रस्तो खूब बारीक जाता, लोकांक मागीर चलपाक हांगा जागो खूब कमी पडटा। आणि तसले हितून बी हे खूब डेंजरस जाल्ले आसा, हे पळया कितले पॉयंटी आसा ते, मातशें अशें हातान बितान गेले रक्त येतलें आनी ते सोड पू बी जातलो मागीर। सो हांव आतां मेन हो क्वेश्चन एक हांगा करूंक सोदता म्युनिसिपालिटी की तुमी रावला कोणाक लागून, तुमी रावले ही आख्खी बिल्डींग कोसळोंक जाय म्हणून सकयल आनी कोणाचे तकलेर बी। तुमकां 3-4 म्हयने पुराना, आतां हे एकले पडले पळया तेजी सळ्यो कशे त्यो लूज जाल्ल्यो आसात त्यो। आतां हांव हांगा सकयल आसा, म्हाजे तकलेर ऑन कॅमेरा पडोंक आसा हे सगळे। तर तुमी कित्याक रावले, इतले रिपेर करपाक तुमकां वेळ कित्याक वता? कारण तुमी आतां जी दुकानां आसा तांकां तेंचे कडल्यान तुमी तुमचो जो टॅक्स आसा तो घेता, शॉप टॅक्स घेता आनी कितें घेता, इतलो पयसो जो तुमकां मेळटा दुकानां कडल्यान, तुमची एक जबाबदारी जाता की हांगचे जे दुकानदार आसात प्लस हांगचे जे कस्टमर आसात जे दुकानांनी येता तांकां सेफ्टी प्रोवायड करपाचो। ही जी बिल्डिंग्यो आसा, ह्यो ज्यो इमारत्यो आसात त्यो खूब जुन्यो आसात। त्या सायडीन पळया ऑपोजीट त्या जाग्याचेरूय तेच जाल्लें आसा, तो एकलो स्लॅबाचो कुडको पडला आनी अशे कितलेशेच जाग्यार मार्केटान स्लॅबाचे कुडके पडल्ले आसा। आनी तेचे सकयल वेंडरचे दवरला म्युनिसिपालिटीन, वेंडर्सांचो कांय हिशोबूच ना, कितलेय वेंडर दवरता आनी ते वेंडरांच्या तकलेर बी पडोंक आसा आनी तेंचेय जिविताक हितून कितें जावं शकता। सो हेची जबाबदारी कोण घेवंक सोदता? म्युनिसिपालिटी कडेन इतलेच एक मागणी आसा की बेगिनात बेगीन आनी एक व्हिडिओ करूंक लावचो न्ही, आमी बेकार ना व्हिडिओ करपाक परत हे बेगिना हे जे आसा हे काडचे, हे पयलीं रिपेर करचे, लोकांक त्रास करना आसतना। तुमी इतलो पयसो घेता लोकां कडल्यान, तो पयसो खंय वता तुमीच जाणा, पण हे बेगिना रिपेर करचे। तेंची जी सेफ्टी आसा ती आनी लोकांची जी सेफ्टी, हांगचे रस्त्यांतल्यान लोक चलोवन आतां तेंचेर बी पडोंक आसा कितें वयल्यांतल्यान पडोवन बी। सो हांव मागणी करता की बेगिना हे रिपेर करचे, हे बांबू बी आसा हे बऱ्या भशेन बांदचे, नाल्यार हे जावंक जायना। जाल्यार तुमी हांगा बॅरिकेडां नाल्यार आनी कितें घाला, पण हे बांबू लोकांच्या दोळ्यान आनी तोंडान बिनान वचपाक अशें भायर ओपन दवर नाका। हो जो माटो आहा बाजारान चण्याकारा शॉपा फाटल्यान मार्केटान हो माटो घातलेलो, एका 3 ते 4 म्हयने जायत येयले की माटो घातलेलो हांगासर एक स्लॅबाचो कुडको पडलो म्हणून, हय हो पडलेलो म्हणून तेंच्यांनी हो माटो घातलेलो की लोकांक सेफ्टी कशें, लोकांक तेवढें येवप ना म्हणून। एक्चुली हे 8 दिसां भितर काम जावंक जाय आसलें, जावंक ना, ताका 3 ते 4 म्हयने जाले। हे तशेंच आहा, हे पळय दिसता पळय, जाल्या पळय परिस्थिती जाल्या पळय ह्या माटवाची। आतां माटवोच म्हणटो पडलो हेका, एक्चुली हेका सेफ्टी बॅरियर तेंच्यांनी पत्रे बी बांदूंक जालेले, तें कांय करूं, हे पळय हे लोकांक तोपता, त्या शिवाय गजाल घडले, एका बायलेक तोपले कितें, आनी हेका जे बांदलेले ते खुबशे पडला, हे पळय कोणी काडून ते भितर उडयला, हे पळय पडलेले आहा। आतां हेका 3-4 म्हयने जाले, हे तेंच्यांनी वयले रिपेर करून ते काडूंक जाय आसलें, म्हणल्यार कोणाकूच पडलेलें ना, म्युनिसिपालिटीक कांयच पडलेलें ना, आसूनी म्हणत तशेंच हें आतां सकयल्यान कुसलेलें आहा, हे बांबू कुसल्यात सकयल्यान। ते केन्ना अख्खो माटो तो बाबा हे कुसला सकयल्यान, केन्ना अख्खो माटो कोसळटलो आनी कोणाचेर पडटलो, कित्याक इतली गर्दी आसता। आतां टायम जाला 6:45 म्हणून मातशी गर्दी कमी आहा, शुक्रारची बी जाल्यार गर्दी पळोवच नाका। तशेंच 2 व्हिलरूय भितर येतात, मदीं मदीं गेट बंद आसतात, मागीर 2 व्हिलर हांगा लोक हाडून पार्क करतात आनी लोकूय चलतात, ताका लागून सामकें डेंजरस आहा। म्हणजे कोणाकूच कांयच पडलेलें ना। आतां ह्या माटवाचो एक उपयोग करा तुमी, आतां मातसो तो आनीक बरो एक घट बांदा, ताका वयल्यान एक प्लास्टीक घाला आसली पळय, प्लास्टीक आतां बांदलीच आहात, अख्ख्या बाजारभर प्लास्टीक आहा, ही पळय दिसता पळय काय बरें जाता बाजार आमचो, तशें प्लास्टीक बांदा आनी हो कोणाकूय वेंडर्साक दिया हांगासर,
कितें विकपाक जालें आनी एक शॉप जालें मागीर तें तोच एक उपाय आतां उरला. हें जर तुमकां काडपाचें ना आनी हें जर वयलें रिपेर करपाचें ना जाल्यार हो जो आतां माटोच म्हणटो पडला एका सेफ्टी बॅरियर म्हणूंक शकना आमी कितें. हें सेफ्टी बॅरियर न्हू, हें लोकांक त्रास जाला. हें सेफ्टी ना, हें लोकांचें हें जाता, लोकांक तोपता हें कितें. ताका लागून हो उपाय तो आमी सांगला तो. तुमकां जर वयलें रिपेर करपाचें ना, हें काडपाचें ना जाल्यार एक परमनंट करा चला आनी एक बसया कोणाक तर दिया मांड घालपाक हांगासर.